नमस्कार इश्टानो. आयज शिरगांव ग्रामदेवी श्री देवी लहराई यांची जात्रा. गोंयांतली सगळ्यात व्हडली जात्रा म्हणीत जाल्यार कांय चुकीचें जावचें ना. हजारांनी लोक येतात. हजारांनी धोंड सायबिणीच्या देवळा कडल्यान होमखाण पर्यंत नाचत येता. होमखाणांतल्यान वयता. होमखाणची जात्राय म्हणटा, म्हटल्यार उज्यांतल्यान वयतात. अशी ही जग प्रसिद्ध जात्रा, अशी ही जग प्रसिद्ध आमची श्री देवी लहराई. काणी अशी म्हणटा की 7 भयणी आनी 1 भावांची काणी ही. तितूंतली सगळ्यान व्हडली आमची जी मुळगांवची जी ग्रामदेवी आहा श्री देवी केळबाय, तेंची भयण, मागीर श्री लहराई भयण, अश्यो 7 भयणी आहा त्यो. तर आयज आमी 4 भयणींच्या ग्रामस्थानांचे मातशें डिस्कशन करया, उलोवणें करया. तितूंतले आमचे मुळगांव श्री देवी केळबाय, शिरगांव श्री देवी लहराई, मोरजी श्री देवी मोरजाय आनी तांची एक भयण जी म्हापशा आसा, ती पयली श्री देवी मिराबाई आहलेली, ती आतां मिलेग्रीस सायबीण म्हणटात तिका आमी. सर हे 4 स्थानांचे जर आमी पळयत जाल्यार मुळगांव आनी शिरगांव हो मायनिंगान काबार केलो. अशें म्हणटात की ह्यो सगळ्यो 7 भयणी आनी 1 भाव रानांतल्यान येयल्लेले म्हणून. पूण आतां मुळगांवान शिरगांवान रानां उरलीं ना. ही दोनूय देवळां, ही दोनूय ग्रामदेवीची देवळां मायनिंगाच्या लिजान घातला. कोणी? आमच्याच सरकारान. आनी आमचे लोक आतां हांगासर भक्ती भाव खंय वयता तेन्ना म्हाका समजना. आतां वोटींग पॅटर्नाच्यान आमकां समजून येतलें की कितलेशा लोकांक खऱ्यांनीच ह्यो देवी ग्रामदेवींचो बीन स्वाभिमान आसा किंवा तेंची खऱ्यांनीच भक्ती आहा, हें आमकां समजून येतलें. मुळगांव शिरगांव जालो, मायनिंगान काबार केलो. आमचो मोरजे गांव दोंगर काबार करपाक लागला आतां ते रेड्डी बीन येवन. आनी आमचे गांवचे लोक तेंचे पूर्णपणे समर्थनान. कित्याक तर थंयसरल्या गांवकारांक थंय सेक्युरिटी गार्डांचे बीन म्हणून नोकरी मेळटा म्हणून, आनी थोड्यांक जागे विकून बीन कमिशन मेळटा म्हणून तशे खूश ते. हांगासर देवाची भक्ती भावना खंय गेली? तशेंच म्हापशा मिलेग्रीस सायबिणाच्या इंगर्जे फुड्यांतल्यान जी न्हंय व्हांवता ती अक्षरशा गटर करून सोडलेली आहा इश्टानो. आनी आमकां वायट दिसना. कित्याक तर आमी आतां धर्म बीन दवरला पळय तो फक्त राजकारण्या पुरती दवरला. आमकां आतां ही कुवतूय उरलेली ना. कुवत म्हटल्यार स्वताचो स्वाभिमान, म्हटल्यार स्ट्रेंथूय उरलेलें ना की ह्या राजकारण्यांक विचारतले. आयज सगळे राजकारणी शिरगांवचे जात्रेचे उबे भरीत परबी, उनुनीत परबी करून सगळे जाण आपापले एक गाराणे घालतले थंयसर फेसबुकार, सोशल मिडियाचेर, पेपरार. पूण हेच लोक जे आयज सायबिणीक जे भेट दितले वचोन दर्शन घेवपाक, तांकां ही कुवत उरलेली ना की त्याच मंत्र्या आमदारांक किंवा मुखेलमंत्र्याक विचारतले, बाबा रे तुवें कितें म्हणून ही देवळां लिजान घातली, तुवें कितें म्हणून ते दोंगर थंयसर फार्म हावजाच्या नांवान सारके इबाड करपाक दिले. हें आमकां कुवत ना. कित्याक तर आमकां खऱ्यांनी आमच्या देवांचेर विश्वास उरलेलो ना म्हणून कुवत ना. आमकां आसा, आमकां खबर आसा की आमकां देव राखतलो म्हणून आमी उघडपणे हेंच्या विरुद्ध उलयतात. तुमकां जर खऱ्यांनीच जर भक्ती आसा ह्या देवांचेर जाल्यार निडर भिवो नाकात. विचारा हांकां की तुमी कित्याकूच आमच्या देवा धर्मांचे जागे, आमच्या देवा धर्मांची देवळां स्वताच्या स्वार्थाक लागून ते वेदांताक, मागीर थंय ते देप्याक, चौगुल्याक जर मायनींग लीज मेळोंक जाय म्हणून आमची देवळां ते सायडीन दोंगर, आमच्यो म्हापसा रिवर, हे जे सद्याक तुमी कांयच करपाक पळयनात पळय, हे कित्याक लागून? विचारा तांकां. विचारा. देव तुमकां राखतलो इश्टानो. कित्याक हे देवाची कामां आमी करतात तेंची धरती, तेंची भुमी. आमी उलोवचे ना जाल्यार कोण उलयतले? आमी तेंचे भक्त न्हू, ह्या देवा धर्मांचे आमी भक्त न्हू. सो उलोवया, धाडस करया आमी. देव राखतलो आमकां. आनी परत एकदां इश्टानो सगळ्यांक, समस्त गोंयकारांक शिरगांव जात्रेची श्री देवी लहराई तुमकां शक्ती दितली. सगळ्यांक तुमकां उबे भरीत परबी इश्टानो. देव बरें करूं.